गुलाबी मेवणीच्या वट्यात काय गुलाबी मेवणीच्या वट्यात काय आणि गुलाबी मेवणीच्या वट्यात काय गुलाबी मेवणीच्या वट्यात काय आणि चिरुमुऱ्या चिरुमुऱ्या भैमुगा गोल चिरमुरा चिरमुरा भैमुगा गोल Iso aiso देवात खाता दिवसो संकटाच्या उघड्याने भरून बिनवस्तीच्या बोबड्याने देवाची स्तुती करसो मोगाच्या ना तुमका सगळ्यांक देवाच्या कृपेन बोलवलं दीस आशिल्लो आमच्या दारोड प्रांतांतली वडील सिस्टर रोसी कुटिना आणि आमच्या प्रांताच्या सिस्टरच्या नावान हांव तुमकां ह्या भगीन संभ्रमात मोगाचो येवकार दिता नोव्हेंबराची 21 तारीख इकल्स माता भगीन गांव कलमरे टेम्पलान भेटलेली बरं आचरितात सांगतास हो दीस आमच्या संस्थेक बरीच महत्व असतो कित्याक ह्या दिसा आमच्या घडणारी भगीवन बद्रुमे कपितान्यो आणि तिची पयली संगाती भगीवन विंचेन्स जेरुसर माया मोगाच्या भयणी सोमेळ स्थापन केलो आमर आणि महत्वाचो दीस हो दीस सांग पावला आमच्या धार्मिक कुटुंबाक समर्पित मोगा सोपान आणि बुनियादी पातळ ह्या दत्त्या संभ्रमासोरे आमची भयण सिस्टर लुक्रेशिया धार्मिक प्रसंग शाश्वत अनुभव करून तिकास ख्रिस्ताच्या सेवेत संपूर्णकरण समर्पणती आणि ह्या वेळाचो शाश्वत सांगोसाव पुढे सरल्या आज ती निष्कळपणाच्या दुर्बळतायेच्या आणि विधेयपणाच्या अंगवलेले शाश्वत दैविक बंधन तिकास संपूर्णकरण सौम्यात आणि कलेस दाखवून दिल्याप्रमाणे लहानातल्या लहानाच्या सेवेत आपल्याचे जीवन एकानिक सावन भेटयता म्हणून परगट उसळता हो आयचो दीस आमच्या ह्या बहिणीच्या जीवनात मिसांगी वतो दीस ह्या बागी दिसा तिचे भाव बहिणी आणि सर मोगाची तिचे संगी आत्मबलिदान भेटून हसर सरंत असता देव तांचे आपली दारात खूप व्यवस्था होती तसेच तिच्या देवातील सल्ल्या आवय आणि बापय सर्गींचे सूत देव फावो करून देऊन मागल्या आमच्या बहिणी सिस्टर लुकेशचे सुरेश कोरते तिचे शुभम आशीर्वाद होती आणि तिचे समर्पित जीवी देवाच्या आणि फल्याच्या सेवेत फळाधिक साव देऊन या पवित्र दिसाच्या बलिदाना वेळार देवालागी विनंती करूया
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. शांती तुमचे सोपे असो. ख्रिस्ताताई मुगाच्या भावांनो आणि बहिणींनो, प्रस्तावनांत तुम्ही ऐकले तीस वो ऐसो सोम्यान केलो संतोष तर आज आम्ही पाहूया. आमच्या काळसाची भोगनाथी विशेष रितीन आपल्या चिन्हेच्यो शाश्वत आंदोलन करून पुढे सरलेल्या सिस्टर क्रेशिया हिची भोगनाथी तीस वो ऐसो सोम्यान केलो संतोष तर आज आम्ही पाहूया. आपली सगळी चिरी सोम्यात आणि त्याच्या परचेक समर्पण दिवच्या ती पुढे सरल्या. तिच्या जीवनात एक संपूर्ण निमाण एक निर्धार तिने घेतला. हांव जियेता तर सोम्या खातीर, हांव मरता तरी सोम्या खातीर मात्र. आणि हो जावन आसा तिचो निर्धार. आज आमी देवाक अर्गां दिता तिचे खातीर आनी विशेष रितीन तिका जल्म दिवन वाडयल्ल्या तिच्या देवादीन बापोय मिगेल आनी आवय कार्मेलीन हांचो आमी उडास करता. देवाच्या घरांत ती आसात खंडिसावनी ती आज संतोष पावतली. आपल्या पोरापैकी एकली धूव सोम्यात समर्पण दिल्ली ती आज आल्तार मुखार पावल्या. म्हणलो तीस तांचो खंडिसावनी संतोष. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, चॅरिटी मेळांत ती भरती जाल्या उपरांत आज तिने संपूर्ण तिका समर्पणचो दीस आयलो. सगळे आमच्या ह्या चॅरिटी मेळात संतोषाचो दीस. तांच्या संगता मेळून आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. सिस्टर क्रेशिया हिचे खातीर आमी मागता आसतना आमी सोर आमची पदकां वळखून घेवया. सभार फावटी आमी भास दिल्ली आसा. आमचो बपतिस्मो घेता आसतना आमी सांगलें आसा तुका एकल्याक मात्र आमी पातयेता. तरीपणी ही आमची पातयेली हो आमचो विश्वास आमी सोडन ह्या उणो करण आमी देवाक आनी बेल्याक समसकें जियेन दिल्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आनी त्याच खातीर सांगता म्हणया हांव पातकी चड पदवीदार देवाक आनी तुमकां हांव भयणीनो आणि आमची सोर पदकां बगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो.
तुया देवा पवित्र स्नान ह्या तुझ्या धुवेक दिल्ले ते कुरपे जिवीत जेजू क्रिस्ताचो तुझ्या पुताचो पाटलाव करूंक तिने केल्ल्या निर्धारांक तुवें परिपिकायेक हाडलाय सुवातेंतल्या संपूर्ण येसो लागशिल्ल्यान पाटलाव कर पवित्र सभेची पवित्रताय वाडोवन तिच्या अपोस्तलिक जिवाळ्याचो रुजवात ती जावं दी क्रिस्त आमच्या सोम्याक हमारी फात इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचन सर्वेस्पराचो प्रेरक आत्मो मुझेर देवला सर्वेस्परानूच म्हाका अभिषेक केला दुर्बळांक बरी खबर प्रगट करून गुलामांक स्वातंत्र्याची आनी बंदेंत असलेल्यांक सुटकेची खबर दिवन म्हाका धाडला सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे परस आनी खोट्यांक आमच्या देवान शिक्षा दिवपाचो दीस पासारूंक म्हाका धाडला ह्या शिवाय दुखेस्तांक बुजोवंक म्हणजे सियोनांत विडा करतल्यांक तांच्या गोबर शेणायलेल्या मस्तकाचेर सोबायेचो उर्मार दवरून तांचे हळदी दुखेचे नेसन काड तांकां संतोषाच्या तेलान माखून तांचे रडणे रुदान थांबोवन तांचे सगळे खोगळापाची गितां गावन म्हाका धाडला देवाचे उतर हे श्लोक आपले तुझी खुशी करू हांव येता सर्वेस्परा सर्वेस्परा
सांपावलान फिलिपिगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचा. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. सायमन तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लपतून रावलो ना. बघा, मनशासारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच कातोकर मरणापर्यंत, कुर्साच्या मरणापर्यंत तो विदेश जालो. देखून देवान ताका आती उंच उबारलो आनी सर नावाप्रास वर्ते नांव ताका दिले. अशें ताणें कुशीवेली बागवजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिबी, सर्गी, संवसारी आनी पाताळी आनी परगटिजय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचे उतार हे. वंशापू तो सगळ्या देवदूता सांगता आपल्या महिमेन येतच आपल्या वैभवाच्या सिंहासनाचेर बसतलो. आमे आनी सोमेस्त परसा ताचे समोर जामो जातल्यो. गोवळी बोकरांक थावन वेगळे करचे तशें सोमेस्त मनशाक एकामेका तो वेगळे करतलो. बोकरांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक आसल्यांक राय म्हणटलो, येयात तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो. संवसाराच्या आरंभतावन तुमकां म्हूण तयार दवरलेला त्या राज तुमचे दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव थानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसलोलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तोवळ ते भाग्यवंत ताका जाप दिवन म्हणटाले, केदाळा सोमी आमी तुका भुकेल्लो देखलो आनी तुका
तुका आमी खावंक दिल्ले केदाळा तुका तांदलेलो पळयलो आनी आमी तुका पिवंक दिल्ले केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसुल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्ले केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदिस्त आसलोलो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली तो व्हडलो राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतस हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावाक आनी भयणीक मदल्या केलां गी तें म्हाकाच तुमी केलां जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान कोणी जेजूचो पाटलाव करूंक खुशी हाय तेंच्या जेजून आपणाची मोगाळ दीस घातली आनी तेंचो तेणी मोग धरल्यान तशी ह्या आमच्या भयणीक जेजून बलयला आनी आज ती तिच्या संपूर्ण जीवनभर तेजो पाटलाव करूंक तयार होला तिका गावल्या पवण्याचो संकेत जावन तिचे नांव आतां बलयतना सोम्या ती म्हाका बलयले न्यायिते हांव म्हणून ती उतर दिता Lucrecia Miguel Cindy सोमिया तुवें म्हाका आपयलाय आबडे हांव हांगा आसा मोगाळ भयणी देवातावन आनी पवित्र सभेतावन तूं कितें विचारताय क्रिस्ताचो पाटलाव करून ताकाच म्हजो मोग भेटन जिणेचे केन आनी सर्वच करून घेवन सान बर्तलोमिया कपितानियन घडलेल्या आनी सान विंचेंचो जेरोजान मुंज वचून वेल्या माया मोगाच्या भयणीच्या मेळाक तिरासानेन चियोंक जाय म्हूण विचारता देवाचे व्हड उपकार सकयल सांगा देवाचे व्हड उपकार क्रिस्ताचो मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी विशेष रितीन सिस्टर लुक्रेशिया कलकत्ता क्रिकेट स्टेडियम ने लोक हजारों हजार लोक थंयसर क्रिकेट मॅच पळोवच्या गेल्लो आनी गॅलरीचेर बसून तो लोक क्रिकेट पळोवन आसलो खेळ तो व्हडसो प्रारंभ जाल्लो आनी अशें आसता गॅलरीचेर बसून आसलो एकलो तरणाटो एकचपणे लेख करून सुरू करूंक लागलो आपल्या तकलेर हात लावन ताळवे हातार कितें पळोवन अशें लेख करूंक सुरू केलो 50,000 प्रेक्षक 22 जण खेळगडी 2 जण मॅनेजर 2 जण रेफरी अशें फुकस रावलो आनी 2 मिनटांनी परतून तकलेर हात घालून हात पळोवन परतून सुरू केलें 50,000 प्रेक्षक
22 जण खेळगडी, 8 जण एक्स्ट्रा प्लेयर्स, 2 जण मॅनेजर, 2 जण रेफरी रावलो. परतून 2 मिनिटांनी परतून तकल्यार हात घाल, परतून ताणें सुरू केलें. 50,000 लागीं बसयल्या. कितें जालें? ताणें विचारलें, अरे साहेबा तूं कित्याक आयला हांगा? खेळ पळोवच्या काय लागीं या लेख करते सोसाय? आनी तो म्हणालो, परतून तकल्यार हात घाल, परतून ताळो हात पळय, परतून म्हणा लागलो 50,000 प्रेक्षक, 22 जण खेळगडी, 8 जण एक्स्ट्रा प्लेयर्स, 2 जण मॅनेजर, 2 जण रेफरी आणि या कवड्यान येवन म्हज्या माथ्यार कुर्शे करीत की इतलो लोक आसतना म्हाका कित्याक दिसलो म्हणल्यार ताचेर सवाल. बघायच्यानो हांसूंक येता तरी आमी बायबल ग्रंथ घेवन आमी वाचलो तर आमी हृदये कडेन पळयता. कोणाक सोम्यान देवान आपयल्ले आसा. हरयेंतल्यानी बघता म्हाका कित्याक, म्हाका हें साध्य जायना. हांव एक ल्हान व्यक्ती, हांव खंडिसावणी ह्या कामाक फावो जाल्लो न्हय. दुसरो लोक आसा, बरो लोक आसा, तांकां विचार म्हाका कित्याक विसलां? हे सवाल हरयेंतल्यानी विसरल्या हरयेंतल्यानी विचारले जावन आसा. मोइशे म्हणा लागलो, म्हाका हें कित्याक, म्हाका जायना, म्हाका उलोवंक येना, म्हाका धाग येता. इसाया प्रवादी म्हणा लागलो, हे खंडिती म्हजे वरवीं साथ दिना. जेरेमिया प्रवादी म्हणालो, हांव आनीक ल्हान भुरगो, म्हाका उलोवंक कळना. आमोस प्रवादी म्हणालो, हांव प्रवादी न्हय, प्रवादीच्या घरांत जल्मलोय न्हय, हांव एकलो रईत जावन आसा. पेद्रो म्हणालो, सोम्या म्हजे ठावन पयस सर, हांव एक पातकी, हांव फावो जाल्लो व्यक्ती न्हय. मोरी म्हणाली, हे कशें करचें? हांव आनीक दादल्याक वळखना, हांव ह्या कामाक ह्या मिसावाक सारकी व्यक्ती न्हय. पळया मोगाच्यानो हरयेंतल्यानी भक्ती आसा, हांव फावो तो व्यक्ती न्हय. पोश्या लुक्रेशिया की सिस्टर लुक्रेशिया की खंडिसावणी भक्तेले कितलो लोक आसा, बरो बरो शिकलो लोक आसा, शहरांनी जल्मून व्हड जाल्लो लोक आसा. सोम्यान म्हाका कित्याक विसलें? न्हय, आमच्या थंय योग्यता आसा म्हण आमकां विसरलें. सोम्यान आमकां विसरलें जावन आसा. न्हय आमी बरे व्यक्ती, न्हय आमी भाग्यवंत व्यक्ती म्हणून सोम्यान आमकां विसरलें जावन आसा. कित्याक ताच्या हातांत आमी फावो जाय, थंयसर आमी वाड जाय, थंयसर आमी फळ दिसय म्हणून उरता तसलें फळ, शाश्वत फळ आमी दिसय म्हणून. आमी ल्हान व्यक्ती जावंक पुरो, व्हडल्यांनी जल्मून वाडले जावंक पुरो, आमी असक्ती जावंक पुरो, आमी पातकिरी जावंक पुरो. तरीपूण सोमी आमची पातकां पळयना, आमची असक्त पळयना. आमची जावं ताका जाय, सोम्याक जाय, हांव फुडें सरतां. कशें सिस्टर लुक्रेशियान आत्तां सांगलें जावन आसा, सोम्याक तुवें म्हाका आपयलाय आपले हांगासर हांव आसा म्हणून. तशेंच कोण सांगता की ताका हरयेंतल्यानी सोमी आपयता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज थोड्याच वेळांनी सिस्टर लुक्रेशिया आंगोण्यो व्रता म्हणटा हांव कन्नडान आंगोण्यो करतली. ह्यो आंगोण्यो व्रता म्हळ्यार कितें हें पयलें समजून घेवचें. आयच्या संवसारांत पळया आमी आराधन करचो देव कोण? आमी आज आराधन करचो देव ब्रह्मा विष्णू शिवा न्हय, सत्य शिवम सुंदरम न्हय, सत चित आनंद न्हय, बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्माही न्हय. आमच्या संवसारांत पळोवंक गेले तर आज
ಲಾಭ, ಭೋಗ ಮತ್ತು ಅಧಿಕಾರ. ओसावनसा आयचो आमचो त्रिंदार, ओसावनसा आमचो भोग, लाभ आमच्या कुडीची दादोसकाय आणि अधिकार. लाभ, भोग, अधिकार. पूण आज सिस्टर लुक्रेशिया मुखारान सांगतली, हांव ह्या फुडें गरीब जावन उरतली, हांव ह्या फुडें निश्कळपण रावतली, सांबाळटली, आनी हांव ह्या फुडें देवाक आनी तांच्या जाग्यार आसलेल्या म्हज्या वडिलांक काल जावन चलतली, न्हय अधिकार चलयतली, न्हय ग्रेस्त जातली, न्हय दादोसकाय भोगतली म्हणून हांव दुबळी जावन उरतली, गरीब जावन उरतली, हांव निश्कळपण सांबाळटली, हांव म्हज्या वडिलांक आनी वडिलां मुखार तर देवाक हांव काल जावन चलतली, विधेय जावन चलतली म्हूण सिस्टर लुक्रेशिया म्हणटली. मोगाच्या भावना आनी भयणींनो, आंगवण्यो म्हळ्यार कितें? आंगवण्यो म्हळ्यार ओडून आंगार घेवचें म्हणून अर्थ. ओडून आंगार घेवचें. ಮೈ ಮೇಲೆ ಎಳೆದುಕೊಳ್ಳುವುದು ಉಂಟ ಕನ್ನಡ. ಕಿತೆ ಆಂಗಾರ್ ಆಮಿ ಓಡೋನ್ घेताव? ಶಾಪ, ಶಾಪ, शिराप, मल दिसाव हे आमी आंगार ओडून घेताव. आंगवण करचे म्हळ्यार तशें. कित्याक हे शाप, कित्याक हे शिराप? एकल्याक पोर जावना, भुरगीं जावना, कितें म्हणटालो आमी आमच्या गांवांत? ते गोड्डे म्हणून. ताका शाप, ताका पोर जावना, कोडीस जावना, ते गोड्डे म्हणून म्हणटालो आमी. तर भुरगीं ना तर पोरां ना तर शाप. एकलो गरीब जालो, भिकारी जालो, आसलें शेत बी सकट ठोकडावन घेतलें, ताका आमी कितें म्हणटाव? कित्याक तो गरीब जालो? देवाचो शाप ताचेर मल दिसाव आयला, ताचेर शिराप पडला म्हूण आमी म्हणटाव. एकलो गुलाम जालो, धन्याच्या घरा जीतदाळू जावन उरलो, आमी कितें म्हणटाव ताका? देवाचो शाप, शिराप ताचेर पडला, मल दिसाव ताचेर आयला म्हणून. तर गुलाम जावन रावचें, धन्या सांगलें बरें करचें, एक शाप. भुरगीं जायना जावचें, पोर ना आसचें, ह्या गोड्डे जावन रावचें, शाप. गरीब जावचें, भिकारी जावचें, आसलें सगळें उगडावन घेवचें, शाप. आज तर थोड्याच वेळांनी सिस्टर लुक्रेशिया कितें म्हणटलें? हे शाप न्हय, हे शिराप न्हय, हे मिसाव, हे तेंतेसाव न्हय, हे मल दिसाव न्हय, हे मिसाव. ह्या फुडें हांव म्हजेंच म्हणलें कुटुंब घेनासतना, म्हजेंच म्हणलें घर करनासतना, हांव म्हजेच म्हणली भुरगीं पोरां नासतना हांव सकट लोकांक म्हजी घर घेतलें. देवाचो लोक म्हजो लोक जातलो. मिसाव. हांव गरीब उरतलें वायट, तरीपणी म्हज्या गरीबपणांत हांव पेल्याक सेवा दितली. शाप न्हय, मिसाव. ह्या फुडें हांव म्हज्या वडिलांक मान दितली, मोगान पळयतली आनी काल जातली. अशें देवाच्या उतराक हांव काल जातली म्हूण तेन्ना सिस्टर लुक्रेशिया म्हणटा, शाप न्हय, मिसाव. देवाचे उतर आयकून त्या उतराक कल्पमान घालून हांव ह्या फुडें म्हज्या वडिलांनी सांगिल्ल्या उतराक मान दिवन चलतली, तांकां गौरवान पळयतली आनी तांचो मोग करतली.
हे जावन आसा तिणें हाती घेवचें हें विसावन. तर आज जावन निश्कळपण, धुपळीकाय आनी विधेयपण हें सिस्टर लुक्रेशियाक शाप न्हय, हें देवाचें विशेष देणें. हें जावन आसतलें तिच्या जिवनाचे 3 तत्व. मोगाच्या भावनां वेळीन आयचो वांजेल तुमी आयकलो, सोम्याचें उतर तुमी आयकलें आनी वांजेलान सोम्याच्या उतरान कितें सांगलां. थंयसर 5 लक्षणां आसात. निमाणें आमचें जिवन या संपतना, संवसार आखेर जाता आसतना देव फुडें येतलो आनी आमची निमाणी परीक्षा करतलो. आनी त्या परीक्षेत 5 लक्षणां आसात, ती आमी सारकी समजून घेवंक जाय. पयलें लक्षण जावन आसा थंयसर दोनूच पंगड, थोडे बकरे दाव्याक आनी थोडे शेळयो उजव्याक. थंयसर तिसरो एक पंगड ना. त्या परीक्षेंत एकच सोन्नें ना तर नूरांचो नूर. 90, 80, 60, 35 ना. एकच 0 ना तर हिरो. दोनच पंगड. दाव्याक या उजव्याक वचून पावचें आमचेर बंदून आसा. कशें आमी उजव्याक वचून रावूंक जाय, कशें आमी शेळयो जाय, बकरे जावंक नजो, तें आमकां शिकोवन दिलां. आनी दुसरें लक्षण जावन आसा सोम्या दिसाचें जावन आसा तुवें सक्कट भुकेल्यांक जेवण दिलें, तो खंडिसावन विचारिना. थांगेल्लो इतलो लोक आसा ताका सक्कडांक पिवंक दिलें, तो विचारना. कितल्या सक्कट लोकांक मुस्तायकी वस्तू ना, तांकां तुवें मुस्तायकी वस्तू दिलें, खंडिसावन तो विचारतो ना. असल्या सक्कट कैदीक तूं भेट दिली, असल्या सक्कट कोण पिडेत आसतात तांकां हर एकल्याक तुवें गूण केलें, खंडिसावन विचारिना. सोम्या दिसाचें हांव एकलो तांगेल्लो पिवंक दिलें, हांव एकलो भुकेल्लो तुवें म्हाका खावंक दिलें, हांव एकलो उक्तो आसलो म्हाका तुवें न्हेसोवंक दिलें, हांव एकलो आस्पत्रेंत एकल्याक केल्या पुरो. सक्कट दुबळीकाय काडूंक आमच्या वतीन खंडिती असाध्य जावन आसा. संवसारांतली दुबळीकाय काडूंक आमकां एकल्याक जायना, एका संघ संस्थांकय जायना. तरी पूण एकल्याची भूक, एकल्याची तान तूं बागयताय, एकल्याक तूं गूण करताय, एका कैदीक तूं पळोवप येताय. खंडिसावनी तुवें सोम्याक दिल्ले विशेष सेवा. हें दुसरें लक्षण जावन आसा. तिसरें पळयात ती सवालां आत्मीक विशयांचेर सवालां नात. सक्कट सवालां आसची कुडीच्या विशयान, शारिरीक गरजा विशयान मात्र. आमकां आत्मीक विशयान तूं विसाकयल्लोय आयताराक, कुंसारा केलाय, कुसवाट केली की गोंया ह्या वेलांगणी तो यात्रेक जावन गेलो की पळया सवाल आसना. सवाल दिसाची हांव भुकेल्लो, तानेल्लो, उक्ते आसलो, हांव पिडेस्त जावन आसलो. सक्कट कुडीच्या विशयान मात्र शिवाय आत्मीक विशयान ना. म्हणजे आत्मीक विशय सोडसोडे जाय म्हण नाही, आत्मीक विशय आमी बकलेक दवरी जाय म्हण नाही, पूण आत्मीक विशय आनी शारिरीक विशय हांकां संबंध आसा म्हूण सोमे सांगून दिता. आत्मीक तुमी दिर्में तुमकां लाभ जायतात, शारिरीक रितीन तुमी तें घेवंक जाय. आत्म्याचो पोस तुमी करूंक जाय, शारिरीक रितीन तुमी तो करूंक जाय. समाज सेवा आमच्या भोंवतणचो एक अंश जावन आसा आनी मुख्य अंश तो जावन आसा.
आणि तिसरें चौथें ते कोणें बरें केलां तांकां अजाप तांकां एकता तसो शॉक सोम्या तूं केन्ना भुकेलो नासलो हांवें तुका खावंक दिलें केन्ना तुका पियोंक दिल्लें आमी दिवंकूच ना तूं येवंकूच ना आमच्या घरांत तूं केन्ना पिडेस्त जावन नासलो हांवें तुका बट दिल्ली केन्ना तूं खंय जावन नासलो हांवें तुका पळोवंक आयिल्लो तांकां अजापच देवाळ सोमी सांगतलो म्हज्या ल्हान भावान आनी ल्हान भयणीक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें तर देवाची सेवा करी जाय तर देवाक आमी विश्वासी जावन रावूंक जाय तर आमच्या सामाजीक जिवनांत आमच्या कुटुंबाच्या जिवनांत आमच्या फिरकत म्हणल्या कुटुंबाच्या जिवनांत आमी ताका सांगता आसूं जाय आनी आमचो विश्वासान आमची जिणी जाय जाय आनी निमाणें जावन आसा मोगाचें हे लास्ट स्टेशन फायनल स्टेशन ताच्या उपरांत फुडें कांयच ना आमची निमाणी सर्ती कितें आसा तें निमाणें स्टेशन आमी सर्गाक पावल्या उपरांत सर्गाक लास्ट तें लास्ट स्टेशन आमचें त्या फुडें गाडी व्हरूंक जायना आमी यमकोंडा वचून पावल्या लास्ट स्टेशन थंय तावन फुडें वचूंक जायना पळय तो लाजरस देवाच्या राजान गेलो आनी तो ग्रेस्त मनीस तो यमकोंडाक पावलो थंय तावन वयर तावन लाजराक सकला धाड थोडे उदक मोगा दिवं दी म्हणून ना थंय तावन हांगा येवंक जायना तो लास्ट स्टेशन हांगा तावन संवसाराक फाटीं वचोंक जायना तें लास्ट स्टेशन तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज सिस्टर लुक्रेसिया आपल्या जिवनांत शाश्वत आंदोलन घेत आसतना ती सांगतली ह्या फुडें हांव देवाच्या मोगार पडल्या सिस्टर लुक्रेसिया तुका एक बरी काणी सांगता आनी आखेर करता एक ल्हान भुरगें ज्योती आनी ज्योती ल्हान 2-3 वर्सां जाली मात्र इल्लें उलोवंक शिकलें तितलेंच आनी हांवें हर एक दीस ह्या ज्योतीक कान दिवन उखल घेवन ताच्या बेड्डार व्हरून ताका न्हिदवचें आसलें आनी त्या दिसा ताणें तशेंच केलें हांवें खावंक जेवंक ताका दिलें तोंडाक दिलें ताका लायलें उखल घेतलें आनी बेड्डार व्हरून न्हिदायत आसतना ज्योती आवय लागीं म्हणूंक लागलें मम्मी हांव तुजो मस्त मोग करता आनी आवयक बारीच खुशी जाली कशें जाली आपूण बायेची उतरां ती मम्मी हांव तुजो मस्त मोग करता ती म्हणाली ज्योती लागीं पुता बाळा हांवूय तुजो मस्त मोग करता आनी थोड्या वेळान थंयच बसली आवय बेड्डाचेर परतून ज्योती म्हणा लागले मम्मी हांव तुजो इतलो मोग करता की म्हजो जीव रिस्केर घालूंक हांव तयार आसा आय एम रेडी टू डाय फॉर यू हांव म्हजो जीव रिस्केर घालूंक तयार आसा तें आयकल्लें आवयक मन खडलें दुखा देंवली आनी ती म्हणाल्या भुरग्याक आराम घेवन पुता बाळा ज्योती तुजे खातीर हांवूय मरूंक तयार आसा हांवूय म्हजो जीव रिस्केर करूंक तयार आसा थंयच ताच्या सांगता न्हिदली ती आनी 2 मिनटां जावन आनी परतून ज्योती उठलें आनी मम्मी लागीं सांगलें मम्मी हांव एक सवाल विचारूं कॅन आय आस्क यू अ क्वेश्चन आनी आवय म्हणाली दिसा पुता कितें आनी ज्योती म्हणा लागली आवय लागीं मम्मी रिस्क म्हळ्यार अर्थ कितें वॉट इज द मिनींग ऑफ रिस्क आत्ता तूं सांगलें म्हजो जीव रिस्क करता म्हणून अर्थ करता नासतना सांगलें तुवें सिस्टर लुक्रेसिया
आज तुका सांगले तर हांवें तुवें मोरज जाय म्हणून कंडिसांनी हाका कित्याक ह्या बिस्पाक कित्याक आपयलो म्हणून कंडिची सांगतले तूं सांगेन हांव तुका सोम्या खातीर मरचें नाका तुवें ह्या फुडें तुवें सोम्या खातीर मात्र जियेल्या पुरो सोम्या खातीर मात्र तुवें ह्या फुडें जियेल्या पुरो डू नॉट डाय फॉर क्रायस्ट डू नॉट डाय लिव फॉर क्रायस्ट and only for Christ. Amen. आता आमचो गवळी भाव ह्या आमच्या वेळी ती शाश्वत आंगवण्याच्या मुखांतर तिका सगळोच देवाच्या आणि पेल्यांच्या सेवेक आपली संपूर्ण जीवन देवाक समर्पण दिवंक तयार हाय ती म्हणून सवाल करता. मोगाळ भयणी पवित्र स्नानांत येदोळसो पातकाक मरोन तुकाच तुवें देवाच्या सेवेक समर्पित केलाय तर माया मोगाच्या बुन्यादीचेर पटयल्ल्या तुझ्या धर्मीक मेळान शाश्वत आंगोन करच्या मुखांतर एका विशेष पानांत देवाक लागशिल्ले जावन जियेवंक तूं तयार आसाय. हांव तयार आसा. देवाच्या वरत्या आदारान जेजू क्रिस्त आमच्या सोडूनदारान आनी ताचे माया मरयेन जियेवंक शिकयल्ले बरे संपूर्ण निश्कळपणाची विधेयपणाची आनी दुखीकायेची जिणी शाश्वत जियेव तूं तयार आसाय. होय हांव तयार आसा. शुभ वार्तेन दाखोवन दिल्ले बरे जियेवन तुज्या मोगाच्यो मेळाच्यो रेखरो नियमां पाळून सांत बार्तोलोमेया आनी विन्सेंजान शिकयल्ले बरे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जियेवंक तुकाच समर्पण दिवंक तूं तयार आसाय. होय हांव तयार आसा. पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुजी सगळी जिणी देवाच्या आनी ताच्या परचेच्या आनी विशेष जावन युवजनांच्या पिडेस्तांच्या आनी कठीण गरजेंत आशिल्ल्यांच्या सेवेक उदारपणी समर्पीत करूंक तूं तयार आसाय. होय हांव तयार आसा. तुजे थंय बरें काम आराम केल्लो तोच देव क्रिस्ता सोम्याच्या दिसा पर्या परिपूर्णाक हाडूं. आमच्या वेळी तिकाच तिने देवाच्या आणि पेल्यांच्या सेवेक समर्पूंच्या ह्या अपूर्व घडीत सोम्या देवाची दाराळ आशीर्वाद तिच्यार मागूसाठी सांता भक्तांची लदीन आणि गायतां सगळ्यांनी बेरावा.
तुझ्या कृपेच्या आधारान ह्या भयणीन धर्मीक समर्पण करून तिचे काळीज तयार कर. पवित्र बोळान सोर पातकांतली तिका नितळ कर. तिचे काळीज माया मोगान पेटय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या. आता
शाश्वत अंगवणुकाच्या वेळी आमची श्रेष्ठ वडिलांच्या पिढे आणि दोघा साक्षींच्या पिढे आपणाची अंगवणी उचारता मनातील वाचल्या प्रमाणपत्राचे शील घालून तिच्या जीवनाचे हे समर्पण शाश्वत मोंतलेविषयी रुजवत करता. पवित्र स्नानान म्हाका ते लाव मोगा जिविताच्या संपूर्णाये आणि इवजनांची पिडेस्तांची आणि दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करच्या देवा म्हाका आपोवणे दिला आसता. हांव गोंय लुक्रेशिया मिंगेल सिद्धी माया मोगाच्या बुन्यादीचे आस्तीत घेतल्या आमच्या धार्मिक मेळाच्या विशेष कृपे देण्यावरवी पवित्र सभेन देवाक मनशा कुळाचे आसच्या त्या काकुळतीवंत मोगाचो एक गुर्त जातली म्हूण भास दिता. हे म्हजे मिसाव सुफळ करच्यान पवित्र आत्मोस म्हाका आदार दी. दृढ मनान म्हाका संपूर्ण तरान देवाक समर्पूंक आणि जेजू आमच्या सर्वंदराचो लागशिल्ल्यान फाटलाव करून तुमच्या हातान क्रांतीय वडील भोय रोजी कुटीना ह्यो म्हज्यो अंगवण्यो करता. सा बर्तलोमिया कपितानियन घडलेल्या आणि सा विंचेन्झो जेरोसान मुनवरसून वेल्या माया मोगाच्या धार्मिक मेळान तांच्या रेगरे आणि नियमाप्रमाणे हांव सदांच मुची जिणेचे आखेर पर्यंत निष्कळपणाची दुर्बळकायेची आणि विधेयपणाची जिणी जियेतली म्हूण आंगवण करता. भाग्यवंत अंकवार मुळी म्हज्या जिवितांत स्थिर रावून म्हाका आदार दी आणि आमचो मोगाळ सर्वंदार जेजू ख्रिस्त म्हाका ताची खरी फाटलावदार करून. आमेन. सर्वेस्पर देव तुका ताच्या मोगांत आनी सेवेंत तिरासनेन जीव आदार दे. आमेन. आता आमची देण तिका समर्पित करायला संतोषाच्या उमाळ्याने भरून एक गीत गायतली. Soviet,
ही जाऊन असा आता आमच्या बहिणीच्या समर्पणाची प्रमुख घडी. ह्या घडे प्रधान याजक धार्मिक समर्पणाचे महत्व विचारून आशीर्वाद मागता. सगळ्यांनी दिली घाला. सर्वीच्या बाबा तुझी सेवा करतो मद्रेदस आमकां तुझी एक देणे. आमच्या तिरसणेक तुझो आदर करस तर खरेंच वाचपी आमी स्तुती गावची. पवित्र आत्म्यातय तुझ्या शब्दा मारिफात अपरिमित मोगान तुवें मनशा कुटुंब रचले आनी तुजे थंय एक जावन जियेवच्या ताका ऊंच उबारले. तूं मनशा कुळाक तुज्याच सख्यान परसळची आनी सस्नेक जिणयेच्या गेण्यांनी नेटयल्ली पोतीन करताय. तुज्या पतीने वायटाक सापटून तुका विश्वासघात केलो तरी तुवें तिका साडूंक नाय. ससनाक भारतात आसलेल्या मोगान आदाव केडे केल्लो करार तुझ्या सेवका नोएकडे परत नव्यान केलोय. मळबा वयल्या नेकेत्राच्या की चड संख्येच्या परचेसो बापय जावच्याक भावाक ती अब्राहमाक तुवें विसलोय. मोइसेविक मुखांतर दिल्ल्या उपदेशाद्वारी ताचे थंय नव्यान एक करार स्थापीत केलोय. हे विंसून काडलेले परचेतावन वेळा काळाक साहित्य भक्तिवंत आनी धैर्यादीक नीतिवंत आनी भावार्थी स्त्रियो उपसल्यो. शेकी वेळ काळ भक्तस जेसेच्या ताळये उक्तावन भाग्यवंत आंकवान मरियेक उपसयले. पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन संसाराच्या सोडूनदाराची कथावेण आवय ती जाली. तिचो पूत दुखलो खालतो विधेय जावन सर्व पवित्रपणाची उगम आनी आदर्श जावन आसलो. पवित्र सभेक ताणें आपल्या पत्नीचें रूप दिलें. तिचो ताणें इतलो मोग केलो की आपणाकच तिचे खातीर ओपून दिवन आपल्या रक्तान तिका शुद्ध केली. बापा तुज्या मोगाळ जाणवायन आनी क्रिस्ताच्या मोगाचे देणे लाभोवचे खातीर ताच्यो पत्नी जावन लागशिरान पाटलाव करच्याक तुवें तुज्या सबारदुआंक विशेष रितीन तरान विसलाय. जशें एक व्हंकल आपल्या भांगार शृंगारान नेटोवन आसता, एक राणी आपल्या अलंकारान सोबता, एक आवय आपल्या भुरग्यां पासून संतोषता, तशें पवित्र सभा क्रेस्त देण्यांच्या भंडारान भरून परसळटा. बाबा तुवें तुज्या ह्या दुयेकडे पेटयिल्लो पवित्र अत्रेक चिवो उरोवच्याक पवित्र आत्म्याचो उजो तिच्या काळजान पेटय म्हूण मागता. सर्वेस्परा पवित्र स्नानाची महिमा आनी समर्पीत जिणयेचे पवित्रपणान पण तिच्या काळजान पसळो दी. तिच्या समर्पणेच्या बसवणे वरवीं घट जावन तिचो एकलोच पती जावन आसता त्या क्रिस्ताच्या मोवाळ विश्वासीपणान ती सदांच एक जावन असो. संतोषान आनी बरवशान सर्वीच्या देण्यात अत्रगून राखून रावतना सर्व मनशाक शिकयत पवित्र सभा तांची आवय म्हूण मानून दिवं दीत आनी क्रिस्ताच्या मोगान सगळ्या संवसाराचो ती मोग करून. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या काकोतीन ह्या तुज्या दुयेच्या मेटान तूं दिवरता आनी तिच्या जिणयेच्या यात्रेक पयणात तिका तूं संरक्षण कर. शेकी क्रिस्तारायाच्या सिंहासना वरवीं येतना तो एक नीतिकर्त म्हणले खातीर ती भियेना जावन बगार सर्गीच्या लग्ना जेवणाक मोगान आपोवच्या आपल्या वरें तसो ताळो तिका आयकूं दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. सगळ्यांनी बसा. आता अंगवण्य करतल्या आमच्या वेळी क्रिस्ताच्या जीवनात संपूर्ण
भागीदार जावच्या संख्येक जावन गौरी बाप्पा कडेन क्रुसिफिक्स स्वीकार करता. मोगला बाप्पा, ही क्रुसिफिक्स तू तुझ्या हाताने आशीर्वादित कर आणि पवित्र कर. ती घालता ती तुझी तू सिस्टर लुक्रेशिया सदांच त्या खुर्साक संगात घेवन ताचो अर्थ समजून घेवन त्या खुर्साची जिणी तिने सच्चाक तूं तिका आदार सामून मागता. त्या क्रिस्ता आमच्या समयामध्ये मोगाळ बहिणी, आज तू सांत बार्तोलोमेया कपितानियो आणि घडलेल्या आणि विन्सेंजा जेरुसान मुंदवरसिल्ल्या मायामोगाच्या बहिणीच्या मेळांत भरती जाल्याय आणि या कुटुंबाचे सांदो जालाय. हे ही क्रुसिफिक्स तुझ्या वरत्या मोगान मनशा खातीर आपलो जीव दिल्ल्या जेजू क्रिस्ताची आमच्या सोडूनदाराची खरी पाटलावदार तूं आसा. आता आमची प्रांतीय वडील आमच्या कुटुंबात शाश्वत सानेपण लाभल्याच्या गुरूत जावन ह्या आमच्या बेणीक माया मोगाच्या बेणींच्या कुटुंबाक मोगाचो येवकार मागता. मोगाळ बहीण सिस्टर लुक्रेशिया, आज तू San Bartolomeo Capitanion घडल्या आणि स्वामींच्या जेरोसान मुंदवरसून वेल्या माया मोगाच्या बहिणीच्या बेळान भरती जालाय आणि आमच्या कुटुंबाचो सांदो जालाय. आज तू आमच्या मेळाच्या सर संगतीन आमचे संगी भागीदार जातले. पवित्र सभेन तुका दिल्लें तें मिसांव तिच्या नांवान सरोन वर आनी तिचे सेवेंत सदांच विश्वासान राव.
सर पदवीदार बापाक म्हणता तसलें जावं म्हण म्हाका बापा तुझ्या भुरग्यांनी पेटयलेल्यो ह्यो काणिको मानून घे आनी आमच्या भयणी तुझ्या मोगान तीर कर आनी आज तिने उसारलेल्या आंगोण्या प्रमाणे सदांकाळ जियोंक तिका आदार दी हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सुम्या मारिफात सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो निष्कळपणाची वाट दाखयली ताणे सदांच तुझी बागेवरून कुशी पाडून नोंद केले आणि आमचे कपडे परंपर्यंत तो साधो अशे तुका ताणे एकच ताकास एक संपूर्ण सॅक्रिफाइस जावन पेटयलो जे कोण सर्व वस्तू तुझे खातीर सांडून तुझ्या सेवेक समर्पित करतात तांकां ताणे पवित्र केले आनी सर्गीचे इनाम बसयले या तुझ्या मोगान आता देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सौदागराक सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता तुका एक निर्मळ पेटोवणी करच्याक एक आशा परजातून समायित आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणे करता तुका पेटोवच्याक आमी आदल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उदो घेतलो तुका घेवन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची
जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांगतली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्ने कराराचे रगात पातळचे मोक्षाने मेळच्या तुमचे बसोन आनी समेस्त मनशा बसोन ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. Vavat sogot pagatuya आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागाक सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळी इश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय करता ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सगळे एक कूट आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेले सस्तीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाच्या मागीर भोवभाग्य जावं कार्मेलीच्या तुज्या भाग्य उदरगताच्या सांजुजेच्या आनी तुज्या वैभवी रक्त शक्तीच्या आनी समेस्त भक्त सांगातात तुवें वेचून काडिल्ल्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांच्या विनोदाचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास करता. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी डेरेक आमच्या गवळी बापाच्या आनी पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगाती या संवसारांत वाटसुरे तुझे पवित्र सभेक भवडतांत आनी प्रिती मोगान धीर कर. तुझ्या पुता जेजूच्या समर्पणांत भाग घेवच्या ह्या सेवकीक लुक्रेशिया घट करून पवित्र कर. ताच्या भावंडांची सेवा करून समर्पित जिणे साक्षी ताका कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीक या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या रासांत घे. हे आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं ताचे वतीची सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना
आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दैव घेवन संगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुझी इच्छा जाता तशी जावं. आमचो सोडवणदार आसमानी घाली आनी आमचे जेजुराक सुवा तशी आमची पापां मोज आनी आमकां दारी पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अत्रेक केल्यान आमकां तुज्या उदारका कोतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशळपणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी वर्स लायताय सशनाच्या सशना. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सोबे आसो. माया मग सपूर्त जावन एकामेकाक शांती दिया. गवळीवा आंगवणे केल्या बेळी शांती दिता. ह्या मारिपात इगर्ज माते तिचे दैवतो मोग आनी हुस्को दाखयता. तशेंच आमचे प्रांतीय वडील आनी आमची भयणी तेंच्या माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिता. माना आमची बेण तिच्या कुटुंबाच्या व्हडल्या सांग्यान शांती दिता. शेळयेच्या जीवनाक पहिले आमी स्वरूपागी
तुया बापा मिसाच्या पवित्र बलिदानान आणि तसे शाश्वत आंदोलनाच्या या दुर्गमी कृती पात्र घेतलेल्या तुझ्या परचे संतोषान भर त्या जोडत्या सरितांवर संतोष त्या दुबे ताणे पवित्र सभेक आणि मनुष्य कुळाक उदार मोगाची सेवा देऊच्या आधार साव हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी तुमच्या समेत संचारावी आणि मजेस नावी सिस्टर लुक्रेशिया तुका हांव कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा अभिनंदन पळयता शाबास म्हणटा ही तुवें मिसोन काडिल्ली न्ही शाबीताय तुवें सांबाळच्यात तो सोमी जेजू क्रिस्त तुजो मुखेली जावन आदार दिवं सदांच तुका सांबाळूं साम्रामीक आशीर्वाद आसा सर्वेस्पर तुके सोबे आसो सगळ्यो बऱ्यो आशा अपेक्षा मनांतन तो शेवटाक पावून देव तुका सदां आपल्या कृपेन राखो आणि विश्वासी काळजान तुझ्या आपोवण्याची कर्तव्यां पाळून तुका आदार देव आपल्या लोकांमध्ये देव तुका आपल्या मोगाचो साक्षी आणि गुप्त करो ख्रिस्तातय तुका एकवटायलो बांद सर्गीच्या मोगान देव ससना सांबाळो आणि सपद्वेदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मो तुमचे ह्या बलिदानात वांटो घेतलेल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून या ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा आमच्या या उखिनी केरे देवतंकला घेऊन आमच्या बहिणी लुक्रेशिया मिंगेल सिद्धीक आज दिमाने आंगणे घेवच्या या वेळी या पवित्र युकरिस्तांत आमची सगळी आसून प्रत्येक जावन आमच्या बहिणी निमाणे आंगण बाबा केल्ल्याक आमच्या मानादीक दोतोर बापू फ्रांसीस रावशू म्हाका येसुचो विसायलो तांकां हांव आमच्या सगळ्यांच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमच्या संघाचो आसा बाजार याजाक आसा तो गोंयांतलो दोन गॅडर्स आयल्यात तशेंच आमच्या कारवार प्लेसीचो पास्टराचो डिरेक्टर फादर उत्तम आसा आनी उंचेच प्रोफेसर फादर फिलीप रॉक आसा तशेंच आमच्या किरवतीचो फादर स्टानी आसा आनी आमचे जेजूत भाव आसात तांकां समेस्त हांव तुमच्या नांवी अभिनंदन पटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा